पेडे ग्रावंडाचेर जायते लोक जॉगिंग करूंक येतात आनी फाटल्या कितल्याश्याच वर्सा सावन ग्रावंडाचेर एक हाय मार्क्स घालचो म्हूण लोकांची मागणी आशिल्ली. सोमारा ओडोनचो आमदार हांच्या हस्तुकी ग्रावंडाचेर हाय मार्क्स घालपाचें बांदकामाचें उक्तावण जालां. लोकांनी हाचो बरो उपेग करून घेवचो म्हूण आमदार ग्लेन टिकलो उलयला. आडेक्स गोवा खातीर म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकर. आयज सगळे आमी आमच्या पेडे ग्रावंडाचेर वॉर्ड नंबर 8 आयज आमी जमलेले आसा. आतांच आमी फावंडेशन स्टोन कमेन्समेंट ऑफ वर्क म्हूण आतां आमी नाल्ल फोडलेलो आसा. एन्ड आमी हांगा एक हाय मास 20 meters इन हायट वीथ 10 fixtures. इच फिक्चर इज ऑफ 350 watts म्हणजे टोटल 3500 उजवाड पडटलो प्रत्येक फूल ग्रावंडाचेर. आनी हांगा ही लाँग स्टँडींग डिमांड आसली, लोकांची मागणी आसली की हांगा सगळे आमकां हांगा 2 वॉर्ड पडटा, वॉर्ड नंबर 17 आमच्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएंसीक. हें सगळे म्हापशेकार इवन फ्रॉम हावजींग बोर्ड गणेशपुरी हांगा खूब लोक सकाळी फुडें 5 सुमार टील 9-10 o'clock लोक हांगा चलोंक येतात आपले फिटनेस खातीर एक्सरसायज करपाक. तितलेंच न्हू आमची महिला येतात, बायल मनशां येतात, भुरगीं येतात आनी सारको कवक आसलो हांगा. त्या खातीर हें लाँग स्टँडींग डिमांड आसलें म्हणून तबेतूर हांवें हो विशय घेतलो आनी चिटीडीसी आमचे ट्युरिजम मिनिस्टर उलोवन हांवें आमचे चड करून आमच्या निलेश काब्रालाक ताणें तबेतूर टू चिटीडीसी ताणें आमकां एज वायमास दिल्लो आसा. म्हजी मागणी आसा की हांगा लोकांनी हाजो फायदो घेवचो, हाजो लाभ घेवचो. आनी म्हजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका येता की हांगा आमचे खूब सायकली मोटरसायकली गेटी भितर येवंक शकतात, येतात भितर येतात. तांच्यांनी ते आमचे हांगा आमचो इन्चार्ज आसा पवार, तेन्नाचे मातशें लक्ष दवरपाचें आनी बरे पयलीं तांकां सांगून गेटीक लॉक करून ह्या सायडीन रायट सायडीक आमची गेट आसता ती सगळें पार्कींग बी करून तांच्यांनी हो बरे भाशेन हाजो वावर करपाचो म्हजी एक मागणी आसा.